कुमदादीचेर म्हाका तीन एश्युरन्स जाय आज एज अ सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, कुमदादीचे प्रॉब्लम पळयले जाल्यार कुमदादीची जितले भाटां आसात कुमदादीची, the problem is encroachment जाता. आनी जेन्ना एनक्रोचमेंट जाता, म्हाका खबर आहा की जायती गजाली आहा की कुमदादीचेच मनीस एनक्रोचमेंट करता. That is one part of it, but encroachment जाता, जावं तो कुमदादी मनीस जावं, जावं कोणूय भायले कोणी येवन जावं. सो जेन्ना एनक्रोचमेंट जाता तेन्ना who is the authority who is going to stop? जो एटॉर्नी आसता, जो प्रेसिडेंट आसता, when he goes to the police station, he has got no power to ensure that police will come तो सांगून. सो म्हाका दिसता we need an assurance that we need to make an amendment somewhere in the law that the police comes when the attorney and the president puts up a complaint and calls them when an inspection is happening. So, Speaker sir, police should be given this power that the attorney and president of the respective kumdad, whenever they want to stop an illegal construction, confiscate hey goods, confiscate करपा जाय, demolition illegalities जे जाता ते करपा जाय, तांकां पावर दिवपा जाय. So power to be given to the attorney and the president so that the cops come and they do justice over there rather than passing the blame and मागीर रात्या मध्ये घर उबा जाता. तेव्हा सजेशन करनाका, प्रश्न विचारा न्ही. प्रश्न विचारले तुमकां उत्तर मेळटलें सारकें. So we would demand and we would want that this कायद्या प्रमाणे हे चेंजीस हाडपाक in the Kumdad segment so that the police is given the power to come attorney आनी प्रेसिडेंटाक जेन्ना हें जाय. This is the first supplement. Speaker, sir, as far as the encroachments are concerned, it is basically the property of the comunidades. It is they are the people actually who should look out for any encroachment. And if at all there is encroachment, there are other agencies which they have got to approach. Say suppose if they have got to go to the local bodies, the panchayat, or go to the deputy collector, or the other agencies, as far as to take any action. Now, Speaker sir, specific, this is a ground level issue. Going to the panchayat, going to collector and all, हें जाता म्हणल्यार तो इश्यू सॉल्व जायना. कॉप्स इमिजिएटली येवन ते स्टॉप जावपाचो power has to be given attorney आनी Speaker sir. प्रेसिडेंटा हेजेर, not through the Speaker sir. Collector, because it is a comunidade issue. न्ही रे, म्हाका एक सांग, डायरेक्टली पुलीस येवन कशें स्टॉप करतले? एक तर पयली कंप्लेन कोमुदादीच्या कोणी तरी दिवची पडली, बरोबर? कंप्लेन दिल्याशिवाय कोण दिवचो ना. आनी घेतलें. कोण येवचो ना? अरे, येवचोच ना. कित्याक, कसो येतलो? Until and unless we don't get कशें कळटलें? जेन्ना कंप्लेन दिता तेन्नाच कळटलें. म्हणून तुजें कितें सांगता पळय न्ही, डायरेक्ट तुज्या पुलिसांक एक्ट जावंक लाय म्हणून, कशें एक्ट जातलें? पुलिसांक कशें खबर आसा? Because sir, जेन्ना कॉल वयता, whether it is for the flying squad, whether police, normal सिच्युएशनान flying स्क्वॉडा मारता कितेंय इलिगल जातना. So flying squad comes, but when an attorney or a president tries to take this action, they do not cater to this. तुमकां कोण काय म्हणटाय, because it is not an entity अशें जाता. So I think specially has to be done that they are also been given that privilege of putting up a complaint and sending. कित्याक हें ग्रावंडार जायना, because चोवपाक गेलें जाल्यार, and it is not happening. तुका स्पेसिफीक, बाबू, एकूच मिनिट, तुका नेमकें कितें जाय तें सांग. कितें जाय तुका एक्झॅक्टली? कोणी हें करपा जाय? No, in the flying squad and the police, तेमकां क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स दिवपा जाय. Whenever there is a issue in comunidade encroachment land, तेन्ना when the comunidade president and the comunidade attorney gives a complaint, gives a call to address, not to just violate, because that is like a no man's land अशें दिसता तांकां. तुका आतां परत एकदां सांगता हांव, तूं मॅक्झिमम तूं जर गोंयच्यान काडून पळयत न्ही रे जाल्यार कोमुदादीची कमिटी आहा पळय न्ही, हांच्यांनीच लेटरां दिल्लीं आसा, हेंच्यांनीच लेटरां दिल्लीं आसा. तेंच्यांनी एक तर ठराव घेतला तो दिल्लो आसा, कोणी तरी लेटर दिल्लें आसा, कोणी तरी आनी कोणी लेटर दिल्ले, तांच्यांनीच लेटर दिल्लें आसा. आनी कंप्लेन ज्यो येता पळय न्ही रे, कोमुदादीच्या कमिटी कडल्यान 90% कंप्लेनी येयना. 10% कोण तरी एखादी दुसरी कमिटी कंप्लेन करता. Opposition committee. 10%, 90% कोणूच कोमुदादीची कंप्लेन आयज पर्यंत सरकारा कडेन करूंक ना की एनक्रोचमेंट केल्या म्हणून. कोणी तरी 10% एखादो दुसरो आसतलो, गांवांतले लोक किंवा भयल पंचायत करता. म्हणजे थंयसर आमचो ग्रावंड आसलो, तो ग्रावंड अडयलो, तेच्यानी ग्रावंडाचेर प्लॉट केले म्हणटा. तूं काडून पळय, तेच्या कडेन कंप्लेनी येयल्ल्या त्यो मुद्दामून काडून पळय. आमकां तेंच म्हणणें आसा आनी तेकाच लागून परत एकदां म्हणजे मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन कोमुदादीच्या सगळ्यांक, जे गांवकार आसता पळय न्ही कोमुदादीचे, तांकां विश्वासान घेवन सरकाराक जेन्ना जागा जायी, एखादी पंचायत बिल्डींग बांदपाक आसतली, एखादो कम्युनिटी हॉल बांदपाक जाय आसतलो, एखादी तांकां शेड, गार्बेज शेड बांदपाक जाय आसतली, कम्युनिटी सेंटर बांदपाक जाय आसतलें, किंवा गव्हर्मेंटाचो एखादो प्रोजेक्ट करपाक जाय आसतलो, गांवांतल्या भुरग्यांक ग्रावंड जाय आसतलो, अशें जे कम्युनिटी खातीर, त्या विलेजींतल्या लोकां खातीर, हांव सरकारा खातीर म्हणना, जाल्यार लोक जागा दिना, एनओसी दिना, कोमुनिदादीची कमिटीच एनओसी दिना. आमी गांवांतली पंचायत बिल्डींग बांदपाक सांगता जाल्यारूय एनओसी दिनात. आतां पर्यंत तुका एक सांगता उदाहरण, आमकां आतां प्रॉब्लेम ह्या कायद्या खातीर येता, ताजी हाय सेकंडरीची बिल्डींग एक्सटेंड करपाची आसा, पण त्या प्रॉपर्टी आतां कोमुनिदादीची कमिटीच ना, पण त्या कायद्यान ज्यो त्रुटी आहा ताका लागून ते आमी हाय सेकंडरीची बिल्डींग फुडें व्हरूंक शकना. अशें कितलेशे ते आमकां त्या खातीर सरकाराक खंयसरूच कोमुनिदादीची जागा घेवपाची ना. सरकाराक जर जाय आसत जाल्यार त्या गांवांतल्या त्या प्रोजेक्टा खातीर जायी. गांवान आमकां 2000 स्क्वेअर मिटर त्या गांवान बिल्डींग बांदतले पंचायतीची, सरकाराचें डिपार्टमेंट न्ही, जाल्यार ती कोमुनिदादीतली कमिटी सरकाराक एनओसी दिना पंचायत बिल्डींग बांदपाक. आमचें इंटेन्शन इतकेंच आसा, at least for panchayat building, community hall, crematorium, ground, okay, public toilets, हाज्या खातीर जेन्ना सरकार मागता किंवा ग्रामपंचायत मागता तेन्ना जर तेंच्यांनी दिली जाल्यार आमकां व्हडलो प्रॉब्लेम ना. म्हणून तर म्हणटा in consultation with the comunidade ते जर अशा पद्दती दिवपाक तयार आहा त्या गांवांतल्या लोकां खातीर, त्या गांवांत जे लोक रावता तांच्या खातीर सरकाराक खंयचेच ऑफिस किंवा बस स्टँड थंय वचोन बांदपाचो ना. आमी त्या खातीरच आमचें म्हणणें आनी तूं जें एनक्रोचमेंट बीन सांगता पळय न्ही, it is all म्हणजे तांच्या सगळ्यांच्या कन्सल्टेशनान सगळें चल्लेलें आसता. ते कोणूच कंप्लेनी दिना, कोण तरी पंचायत किंवा भायलेच कंप्लेनी दीत आसता आतां पर्यंत. आनी जर ऑफिशियली वेवस्थीत कंप्लेन आयली जाल्यार आमची डिपार्टमेंट एक्ट जाता, कलेक्टरा पासून ते डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार सगळे एक्ट जाता, even though police. Speaker sir, topic divert करनासतना टॉपिक वॉज अबाउट इलिगॅलिटीज आनी इलिगॅलिटीज इलिगॅलिटीज आज पासून कुमदादी जाग्यार जितले इलिगॅलिटीज आहाय म्हाका दिसना 10% देखून न्हू 5% देखून अजून पसून कांयच डिमॉलिशना केन्ना गेलें ना. कोणें कितें कुमदादी हेजें काण बांदलां अजून इलिगॅलिटीज 5% देखून गेलें ना. तुज्या कोमुदादीन कितले इलिगॅलिटीज जाल्या पळय न्ही, तूं सगळ्यांक तूं एटर्नी मरे, तूं दी, आमी एक्ट जाता बाबू, सगळें डेमॉलिश कर. No, you give it, you, Speaker sir, let the honorable member give any specific cases which he has come to his notice. We will take action. And there is a process. There is a process basically to take action. It is, we cannot directly take action, and you will have to first file a complaint. None of the, and we have not received any complaint as far as any complaints are concerned. मंत्री, एकच मिनिट, तू आजूच कंप्लेन दिया तुझ्या, तू अटर्नी, तुझ्या कोमुदादीन कितली इलिगॅलिटीज जाल्या तितकी आयच्या आयज कंप्लेन दी, प्रोसेस फॉलो कर, फाल्यांच्यान प्रोसेस चालू कर आनी उरलेलें डेमोलिश कर. चल सोमतें डेमोलिश कर. This is a general requirement. मुगे कुमदादी इलिगॅलिटीज आहाय त्यो ज्यो आसल्यो त्यो ऑलरेडी सांगलेल्यो. आज दिसार मुगे कुमदादी काय ना, बट इन जनरल जेन्ना कोणूय कुमदादीचो पुलिसेक आपयता तेन्ना police has to act, that time the authorities have to act. This is what is the requirement. आज स्पेसिफिक ऑर्डर मुख्यमंत्री आज घुसपावपा सोदता, सगळे सांगपा सोदता. आमी हिंगा इलिगॅलिटीजाचेर उलयता speaker sir. We are not talking about जमीन दिवपाची. कुमदाद सदांच जमीन गव्हर्मेंटाकूच दिता, नवें काय ना. सो हें परत उलोवपाक गरज ना speaker sir. We do not have to discuss this. कुमदादीनूच जमीन दिवन आयज सगल्यो वस्तू जाल्या. सो स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट आसलो की इलिगॅलिटीज जी आहा आमची तयारी आहा. If any land, even if any land is taken from the pilot project म्हणून सांगता, पायलट प्रोजेक्ट थंयच्यान चालू करूया स्पीकर सर. फकाणां करपाक सगळें इझी. पायलट प्रोजेक्ट म्हूण कितें म्हूण, बट स्पेसिफीक आमी म्हणटा कुमदादीक सपोर्ट मेळना. कुमदादीचो प्रेसिडेंट आनी अटर्नी जेन्ना पुलिसेक जेन्ना फ्लायिंग स्क्वॉडाक आपयता तेन्ना कोणूच एक्शन घेना स्पीकर सर. ताका लागून पयल्या स्टार्टिंगाकूच इलिगॅलिटीज कोमेस जाता. स्पीकर सर, एकूच स्टेटमेंट करता हांव, सगळे कोण जे अटर्नी आसा किंवा कमिटी आहा पळय न्ही तेंच्यांनी आपल्या कोमुदादीच्यो कंप्लेनी दिवच्यो अशा पद्दतीन आनी तेणी स्टार्ट करचें. पायलट प्रोजेक्ट करता. कंप्लेनी दितले हिंगा, कंप्लेनी कुमदाद दितली या दिवचो ना तो प्रश्न ना. प्रश्न आसा गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपाचो प्रोविजन करपाक जायो की कुमदादीचो अटर्नीक आनी प्रेसिडेंटाक पावर दिवपाचो प्रश्न हो. प्रश्न ना की कुमदादीन हाडून दिवचें, तो प्रश्न हिंग सुटावो करपाची गरज ना. सुटावो करपाक government needs to act. Government needs to empower the attorney and the president. That is the point, Speaker sir. Act. You give first complaint. Next question. Next question. 7 7. No, how next question? 3 supplement. 3 supplement. Next question ospa जायना. 3 supplement. Next question ospa जायना. Speaker sir, असले असले हें करनाका. आमी नवे म्हूण आमकां बुलडोज करीत वयता. नेक्स्ट क्वेश्चन उबो रावलो चोय हो. आं, पयलीं तूं कुमदादी लागून तूं झगडटालो, आज तूं नेक्स्ट क्वेश्चन उबो रावता. तूं कुमदाद ना? कंप्लेन दिता. म्हाका दिसता I have two more supplement. हा सांगपाला दिता म्हूण सांग न्ही स्पीकर सर तो. एक मिनिट, एक तो मिनिट. कित्याक फाटीं सरता? पायलट प्रोजेक्ट म्हूण थंय चालू करूया speaker sir. Speaker sir, this is the way. तो पायलट प्रोजेक्ट म्हूण बोर्ड घालता, ताका गरजू ना थिंग उलोवपाक. स्पीकर सर, वचून घेयात. तुमी मोटिवेट करपा पासत आमकां वचून घेयात. Trying to demotivate. Speaker sir, let us speak. वचून घेयात. वेंजीबाब, वेंजीबाब, एक क्वेश्चन धरपाक एक स्पीकर सर, तेणी सांगू एक न्ही. मिनिट.